कलाकाराची नियुक्ती झाली हाजी सगळ्यांकच एक खुशालकाय भोगली, तुमकां कशें दिसता? म्हजे सदांच मूख अशें आसता की कदेलार बसूं किंवा भायर राव, काम हे चालूच दवरप. कितें आव्हान आसात? आव्हान म्हणजे कितें? कोऑर्डिनेशन. बेसिकली कितें जाता, लोक उलयना. कोंकणी चित्रपटाक तशें मार्केटींग ना, अशें आसतना सुद्दां तुमी तें आव्हान कशें स्विकारलें? म्हजो कोंकणी वयलो मोग, म्हजो गोंय वयलो मोग, हाजे मुखार हांव आनी कांयच विचार करना आनी म्हाका करन दिसता हांवें केलें.